लोकसभेची वेंचणूक लागीं पावल्या. कांय म्हयनेच उरल्यात. आयुष मंत्री आनी उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक सत्तरीन एका विद्यालयाच्या कार्यक्रमांत गेल्ले. थंय थळाव्या पत्रकारांनी वेंचणुके बद्दल श्रीपाद नायकाक विचारलें. उत्तरच न्ही जाल्यार उत्तर आनी दक्षिण गोंय दोनय उमेदवार गोंयांतल्यान वेंचून वतले अशें श्रीपाद नायक म्हणटा. यावेळी नॉर्थ गोवाच नाही तर दोन्ही सीट यावेळी परत एकदा गोयची जनता भारतीय जनता पक्षाने घेतली. जो विकास केंद्र सरकारान माननीय नरेंद्रभाई मोदीजीच्या लिडरशिपी सगळे झाला हो विकास गेले कित्येक वर्सां या विकासाची खीळ पडिल्ली तर आज या देशाचो विकास जाता अशें जनतेनीच मान्य केल्लें आसा. आणि त्यामुळे येणारे सरकार हे भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमातूनच नरेंद्रभाई मोदी परत एक या देशाचे पंतप्रधान जातले आणि हो विकासाचो रथ जो आसा हो फुडें व्हरपाक परत एकदा लोक आमकां निश्चितपणे संधी दितले अशें म्हाका दिसता. श्रीपाद नायक फाटलीं 4 फावट खासदार म्हूण उत्तर गोंयांतल्यान लोकसभेचेर वेंचून गेल्यात. लोकांनी आपलें काम आनी तांणी दवरिल्ल्या विश्वासाचेरच आपणाक उत्तर गोंयची उदरगत करपाक संद मेळ्ळी अशें श्रीपाद म्हणटा. या मतदारसंघाच्या आमच्या मतदारांनी ज्या पद्धतीने आमकां आशीर्वाद दिले गेली 4 वेळा बहुसंख्य मतांनी म्हणजे वर्सापेक्षा जास्त मतं दिवन निवडून हाडले आणि जो कितें विकास करपाचे शक्य आशिल्ले खासदार निधी म्हणा अन्य गोष्टीच्या माध्यमातून लोकांनी सगळं प्रत्यक्ष पळयला. गांवागांवान खासदारकीचे खासदाराच्या निधीच्या माध्यमातून प्रोजेक्ट जाल्ले. फाटल्या 4 टर्मांक लोकांनी वेंचून दिलो म्हूण आयज आपूण इतली उदरगत करपाक पावलो. आयकात श्रीपाद नायक कितें म्हणटा तो. खासदार निधीच्यान आमी जे काही प्रोजेक्ट केले गेल्या 3 टर्मांक आणि ह्याही टर्मांक म्हणजे पयल्या टर्मांक जवळ एक 200 प्रोजेक्ट आमी पूर्ण केले. मागीर 200 प्रोजेक्ट कशें आसा सादारण 5 लाख हो मिनिमम प्रोजेक्ट ल्हान प्रोजेक्ट 5 लाखाचो. तो दुसरो प्रोजेक्ट जो ते 70 ते 80 लाखा पर्यंतचे कम्युनिटी हॉल अशे तरेचे मोठे प्रोजेक्ट आमी केले. पहिली टर्मांक 1999 ते 2004 पर्यंत पयली हितून 200 प्रोजेक्ट आमी केले. परत दुसरी लोकसभा जाली 14वी लोकसभा जी 2004 ते 9 जाली तातूंतूय आमी 200 प्रोजेक्ट तातूंतल्यान घेतले आनी केले. तिसरी जी टर्म्स आशिल्ली 2009 ते 14 हातून जवळ 300 प्रोजेक्ट आमी घेतले आणि पूर्ण केले आणि ह्याही हितून आमी आमचे एक प्रोजेक्ट जे आसात ते आणि एक 300 प्रोजेक्ट जातले. म्हणून या 4 टर्मांक म्हणून या उत्तर गोंयांत जवळ आमचे 1000 पेक्षा जास्त प्रोजेक्ट पूर्ण जातले. ऑलरेडी आता 800 साधारण 800 850 दरम्यान प्रोजेक्ट पूर्ण जाल्ले आसात. येणाऱ्या वर्षभर 7-8 8-10 महिन्याच्या कालावधीत हे उरिल्ले ते पूर्ण जातले. वेंचणूक देगेक पावली तरी व्हड अशें कांयच ना. लोकांचो विश्वास आसात. गोंयान केल्ली उदरगत पळयल्यार दुबाव ना की लोक म्हजें नेतृत्व न्हयकारतले. तशेंच प्रचार अशें कांय ना. म्हज्या मतदारसंघांत संपर्क चालूच आसा. हें काम तें काम उक्तावण करप असो संपर्क आसाच अशें श्रीपाद म्हणटा. आमचा दररोज प्रचार चालू असता म्हणजे प्रत्येक वर्सा आता गेली 4 वर्सां कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हणजे तसो विशेष प्रचार करपाची गरज पडटली अशी म्हाका दिसना. आज आमी हांगा आशिल्ले हांगा ह्या स्कुलाचे 2 प्रोजेक्ट आज आमी उद्घाटन केल्ले आतांचे आणि त्यामुळे या माध्यमातून अन्य सगळ्या संपर्काच्या माध्यमातून आमचो गांवागांवान संपर्क आणि प्रसार सुरूच आसा. त्यामुळे इलेक्शन आता एक 7-8 महिन्याचेर पावला आणि त्यामुळे इलेक्शनाचो प्रचार तसो ऑलरेडी चालू जाल्लो आसा. म्हणजे दौरे मतदारसंघांनी ऑलरेडी चालू जाल्ले आसात. उरिल्ले मतदारसंघ आहात त्या मतदारसंघाकय येणाऱ्या काळात दौरे सुरू जातले आणि त्यामुळे लोकांचो प्रतिसाद जो आसा हो प्रतिसाद उत्स्फूर्त आसा.